देव बरी सांज तुमकां सर्वांक. दी मंगलोरियन असोसिएशन ऑफ कॅनडा हांणी सोलोन वर्षच्या बाळोक मोरयेच्या नोवेनाच्या 4थ्या दिसाच्या लितुजी कार्याक तुमकां सर्वांक माया मोगाचो येवकार. आणि आयच्या नोवेनाच्या 4थ्या दिसाचो संदेश जावन आसा मोरी आदर्श आवयपणाक साक्ष. आवयपण एक भाग म्हणले संदेश मोतीन दाटोवन आम्ही आता सर्व गावयांक गीत सकट सांगाता मेळ्या. सकट सांगाता मेळ्या, सकट लागीं सरया. आमचे ताळे एकया, मोरये गोगोळसिया. बोलता इतरांनी सोद्या, फुला एकठांय करया. तांचो एक मुकुट गुंथ्या, आनी माळीक दिवया. सकट सांगाता मेळ्या, सकट लागीं सरया. आमचे ताळे एकया, मोरये गोगोळसिया. फाल्यां बीत बावतेली, दिशिवती आबोली. फुलां तर थंय मेळटली, मोरयेक फावो जाल्ली. बोलता इतरांनी सोद्या, फुला एकठांय करया. तांचो एक मुकुट गुंथ्या, आनी माळीक दिवया. सकट सांगाता मेळ्या, सकट लागीं सरया. आमचे ताळे एकया, मोरये गोगोळसिया. सोडवणेचे चरित्रेंत मोरयेचो पात्र विशिश्ट. देवान ताच्या एकल्यास पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोडवणदाराक जल्मोवंक मोरयेक सोडवणदाराची आवय जावन वेंचून काडली. गाब्रिएल दुताद्वारी देवाचो संदेश तिणें तिच्या काळजांत मनांत भोव खुशेन स्विकार केलो. आज आमी सर्व आवयां पासून मागया. मोरयेन आपल्या पुता थंय करिजे जाल्ले सर्व कायदे पाळून एक आदर्शी आवय ती जाली. कालवार दोंगर पर्यंत कुर्सामळी रावून जेजूक धैर्य दिवची आवय जाली. आवयपण देवाचें एक देणें. सबाय उगडोवच्या बियान शुल्लक कारणांनी आवय जावंक फाटीं सरच्या सर्व स्त्रियां पासून मागया. मोरी माय तांकां सर्वांक प्रेरण जावं.
आता आमी देवाचें उतर आयकुया. सरीसपोर तुमचे सुवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. त्या दिसांनी ऑगस्ट चक्रवर्तीन सगळ्या रोमी शहराचें जनगणन करूंक जाय म्हणून फर्माण धाडलें. हे पयलें जनगणन क्विरीन सिरियसो अधिपती जावन आसलेल्या काळार काडिल्लें. देखून सोमेस्तां आपलें नांव दखल करूंक आपापल्या स्वंत गांवाक गेलीं. जुजे दाविदाच्या घराण्याचो देखून गलिलियाच्या नजरेत शारांतावन जुदेयांत असलेल्या दाविदाच्या शहराक बेतलेहमाक आपलें नांव दखल करच्याक गेलो. ताचे लागीं करड जाल्ली ताची पतीण मरी ताचे सांगाता गेली. तवळ ती भरलेली गर्भीण. ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले आनी ती आपल्या प्रथम भुरग्याक एक पुताक प्रसूत जाली. ताका तिणें फळयांनी गुठलोवन एक कवणेंत न्हिदयलो, कित्याक छत्रांत तांकां जागो मेळोंक नासलो. देवाचें उतर हें. वाकणे तुका क्रिस्ता. Every human person owes his or her life to a mother, said Pope Francis in one of his reflections. Motherhood is the gift of God to women. How grateful we must be to God for this wonderful gift that brings such joy to the whole world, in the words of Saint Teresa of Calcutta. A mother's love is a reflection of the sacrificial love God has for each one of us. In our own lives, we have witnessed the power of our mother's love. Many of us can recall moments when our mothers sacrificed themselves to provide for our needs, offered guidance in times of confusion, and comforted us with a gentle touch when we were hurting. Think about the comfort and security a child feels in the warm embrace of their mother. Mary, the mother of Jesus, is the greatest of all mothers. Motherhood has always been a sacred and noble occasion, but Mother Mary raised it to even greater stature when she became the Mother of God. As the mother who is blessed among women, Mary gives us the clearest and most inspiring picture of what the ideal mother should look like. And every Christian mother would be wise to take her cues from the one who excelled at motherhood like none other. Mogachano, kung ninta ek bore podasa wilfiaban gadille, awoi ti awoi sonsarant, awoi garbant wawonchi, awoi mogan postchi, awoi bumik pawonchi, awoi ti awoi sonsarant, awoi ti zaun bikari, awoi ti zaun nakari, awoi ti zaun matari, awoi ti awoi sonsarant. Amka मिळिल्लें उरतें बाग आवयचें. आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत हर एक दीस आमी आमच्या आवयक मान दिवन जियोंक आसा. आवयचो मोग आमी उतरांनी वळणूक शकनाव, तितलो गुंडायेचो मोग तो. आनी त्या देखून आमी भुरगीं जावन आमी आमच्या आवयक कसलो स्थानमान गौरव दिताव. एक पावटी हांव आश्रमाक प्रायवंत घराक पावलो. थंय आश्रमांत आसले ती आवयांचें दुखी तांचे जिविताचे काणयो आयकून म्हज्या दोळ्यांत दूख आयलें. भुरगीं आवय थावन ह्या संवसाराक येतात. आवय सगळे सॅक्रिफीस करून त्या भुरग्यांक शिकोवन
सॅक्रिफायस करणं सगळे त्या भुरग्यांच्या संतोषा खातीर ती वावर करतात वावंट करतात पूण अखेरेक भुरगीं ग्रेस्त जाता आसतना आमकां दुसरी कोणी नाकास म्हणून स्वंत आपल्या आवयकच ते नाकारतात आनी कितलीशीं आवय आश्रमांत दूख घेवन आसात आजच्या ह्या संवसारांत जर तर एक वर्तें देणें आमी देवाक फाटीं देत जाय तर आमकां आमच्या दोळ्यांनी दिसचो देव जावन आसा आमची आवय आनी त्या आवयक जर तर आमी मोगान पळयता त्या आवयच्या दोळ्यांनी एक दीस कोणी ती दुकां वळनासतना आमी सत्राय घेता तर खंडीत जावन ते एक आमी भुरगीं जावन आमच्या आवयक दिवचो वर्तो एक मान जावन आसा तर आज मुरयेच्या आवयपणा विशयंत आमी चिंता पाठयतना आमच्या आवयांक तांकां जाय असो मान गौरव मोग दिवया तांणी केल्ले सॅक्रिफायस सदांच आमी उडासा काडया कित्याक आमी एक त्या आवयपणाच्या जाग्यार आसतना आमची भुरगीं जे कितें आमी आमच्या आवयक करता तेंच मान आमकांय ते दिवंक शकतले हेंच जावन दी आमचें मागणें आज आमी हे नोवेनाचें मागणें करता आसतना आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो देवान ताच्या पुता जेजूक ह्या संवसारी धाडन एक स्त्री आनी आवयच्या गर्भांत तावन जल्मोवंक फावो केलें आवयपणाचें महत्व आमी जाणा जावया सर्व आवयांक मान आनी गौरव दिवया सर्व आवयांक मोरी माय मोगाचें शांतीचें आनी समाधानाचें आदर्श जावं दी म्हूण देवा लागीं आमी मागया आमची जबाब बापा आमचें प्रार्थन आयक बापा आमचें प्रार्थन आयक सर्गींचे बाप्पा ही पवित्र सभा सोलून वचच्या सर मुखेल्यांक बापा साहेबांक बेस्पांक याजकांक धार्मीक तशेंच लायक मुखेल्यांक तांची जबाबदारी बऱ्या तरान करूंक कुटुंबान सडीत कामान दिवंक क्रिस्ती मोल्यां पवित्र सभेन रास करूंक तांणी पेसाडिशें कर म्हूण मागता हांव जबाब बापा आमचें प्रार्थन आयक लग्न जाल्ल्या आनी लग्न जावंक वेच्या सर जोडयांनी भुरगें तुजें देणें म्हूण समजून आवयपणा तुजें आपुणें म्हणलें सत मानून घेवन व्हड कुटुंब बांदून व्हड कुटुंबांच्या निर्धाराक तेवशी मेटां काडूंक तांकां प्रेरीत करता हांव जबाब बापा आमचें प्रार्थन आयक भुरग्यांचे देण्या खातीर राखून आसच्या सर्व स्त्रियांची आशा तूं सफल कर आवयपणाचे भाग तांकां मेळून तुजें मिसांव मुंदारून व्हरूंक तांकां कृपेन बर म्हूण मागता हांव जबाब बापा आमचें प्रार्थन आयक कुटुंबांतून भायर रावून एकसुरी जिणे सोडूनच्या सर्व आवयांक तुजे शक्तीन बोर तांणी काडच्या वावंटेक त्यागाक सॅक्रिफायसाक शंभरांनी फाटीं दी म्हूण मागता हांव जबाब बापा आमचे मागणे आयक आमच्या कुटुंबांतल्या सांगतास आमच्या संवसारांतल्या तर पिडेस्तां खातीर आमी मागता मोरे मायच्या ससायेन काकुलदार देव तांकां बरी भलायकी दिवं सांगतास तांची जिणेन सफल कर म्हूण मागता देव तांकां देव सोसणीकाय दिव म्हूण आनी तांचे दराल आशिर्वादां ओतून दी म्हूण मागता बापा जबाब बापा आमचें प्रार्थन आयक मौनपुणी आमच्या वैयक्तीक आनी कुटुंबी गरजा पसोत मोरये मुखांतर आमी मागया मोगाळ बापा ही आमची मागणी तूं दयेन मानून घे आमच्या कुटुंबांनी मोरये मान करतना आमकां जल्म दिल्ले आवयक सांगात दिल्ले पत्नीक आनी मोग करच्या भयणीकी मानान पळशें कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन आमा पसोत विनंती कर बाळोक मोरये
क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावच्याक. प्रार्थुया. मुगाळी माये तुका सोडून दराची आवय जावचे वर्ते बाग फावो जाले. देवदूताच्या संदेशाक खावजेवन हे कशें साध्य म्हणले सवाल तुवें घालें तरी देवाच्या कुशेक संपूर्ण रितीन तू कल्ती जाली. जेजूच्या जल्मतावन ताच्या जिविताचे निमाणे घडये पर्यंत तू ताच्या संगाता रावली. तुझा जल्म संरंभ आचरसूंक आम्ही तयार करतना सर्व चलयांक, स्त्रियांक आणि आवयांक तुझ्या शुभम कृपेने बर. देवाची आशिर्वादा आमच्या कुटुंबानी वाले शंकर म्हणून आम्ही मागता. तुझे कुशीन मनीस जावन जल्मल्या तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. आता आम्ही मुरी एक गोळसुया गायन गायता असताना एक फूल अल्तरी वयर मुरी एक बेठोन आम्ही दिव्या. सर्विस पोर्ट तुमचे सोवे असो. तुमच्या इसोवे आसो. सरपदवीदार देव, बाप, पूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. आता आम्ही निमाणे गीत गावया. Hey,
कुर्साचे कृवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या आदिस्मानांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानो आवयपण एक भाग म्हणलो संदेश आटापलेलो उत्तेम प्रसंग दिल्या बाप रोशनाक तशेंच इतल्या वर्सांक्यान मोंती फेस्ताच्या तयारेच्या 4थ्या दिसाच्या व्हर्च्युअल नोवेनाक व्हडा संख्यान हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव मंगलोरियन एसोसिएशन ऑफ कॅनडा हांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. मेळया आमी परत फाल्यां सांजेच्या 8 वरार नोवेनाच्या 5व्या दिसाच्या लितुर्जीक कार्याक. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं आनी देव बरी रात दिवं.